आनी तेन्ना म्हाका तें रिप्रेजेंटेशन केल्लें आमचे वेलसांवचे सरपंचांनी केल्लें, मागीर एसोसिएशनानूय केल्लें, ट्रेनर एसोसिएशन. तेन्ना आमी पळोवपाक गेले आनी तेन्ना आमी हांगासर येवन आमचे जे रेल्वे हांगा ऑफिसर आसले आनी तांकां हाडून आमी सांगलें बाबा तुमी कितलो टायम रावन. तेन्ना म्हाका 1 म्हयन्या भितर आपूण टायम दिल्लो, आपण 1 म्हयन्या भितर आपूण हें काम जो ब्रीज आसा तो कंप्लीट करतलो. पूण आयज म्हाका दिसता आयज हो ऑलरेडी हो ब्रीज कंप्लीट जाल्लो आसा आनी 1 म्हयनो जावन ऑलरेडी गेलो. आनी म्हाका दिसता जे आमच्या शेतकारांक बाबा कितें डिफिकल्टी जाता म्हूण सांगताले ते आयज म्हाका दिसना ही डिफिकल्टी जातली, कित्याक आतां हांव विचारतालो हांव ताका सांगतालो आनी कितें तर तुमकां दिसता जाल्यार म्हाका सांगा, कित्याक फाल्यां सकाळीं परत रिपीट जावपाक जायना. कित्याक आमचे शेतकारांक इफेक्ट जावपाक जायना, लोकांकूय हांगासर इफेक्ट जावपाक जायना. ताका लागून हांवें आतांच सांगलां वा आनी कितें करपाक जाय हेंवूय म्हाका सांगून सांगलां. आनी आतां हेकाय सांगलां आमचे ऑफिसर आहा आमचे रेल्वेचे, तांकांय सांगलां चल ही आतां माड काडपाक स्टार्ट केल्या, पूण तरी आसा थोडीशी माड जी उरलेली सायडीन उरलेली आसा ती सारकी क्लियर पयलीं हालोली ते भाशेन क्लियर करून हांवें ताका दी म्हूण सांगलां. आनी ताणें म्हाका सांगलां आपूण ती माती जी मड आसा ती काडून क्लियर करता म्हणून. आनीक म्हाका सांगपाचें एकूच आसा की हांगासर थोडे जे अदर कॉन्स्टिट्युएन्सीचे दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी येवन हांगासर बोवाड करताले आनी हे शेतकारांक आमच्या नाका जाल्लें कितें इश्यू करपाक हांगा सोदताले, पूण हें आमी जावपाक दिवंक ना. जायते हांगासर जे भायले हांगासर येवन बोवाड मारता, पूण जे पयलीं तेणी विचार करपाक जाय बाबा हांगासर कितें जातलें तें बेश्टो इश्यू करचो न्हू. इश्यू करपाक एक टायम आसा, तुमकां इलेक्शना टायमार इश्यू कर, पूण असले टायमार तुमी इश्यू करनाका. हें नाका जाल्लें कितें करून लोकांक मिसगायड करून हें दवरनाका. हांव मागतां आमच्या सगळ्या शेतकारां लागीं आनी कितेंय जर तुमकां दिसता कमी पडलां अशें कितें आनी दुसरे भाशेन माती काडपाक जाय कितें करपाक म्हाका सांगचें, हांव ऑफिसरांक जरूर सांगतलो. आनी आमी सांगलेलें ते प्रमाणे 1 म्हयन्या भितर ताणें हो ब्रीज बांदून दिल्लो आसा. तेन्ना रेल्वेन सांगलें तेमकां की हे आमी घालताय ते हो ब्रीज बांदपा लागून, आनी आमी ती पायपां घातले ती आमी काडले विदीन ए मंथ. आनी आज आमी सराक परतून दाखोवपा हाडला की आमी पळयला ते भाशेन आमचो शेतकारांचो जनरल सेक्रेटरी आहा की तेणी पायप घाल्ली ती काडलें आनी हो ब्रीज तांचो कंप्लीट जाला. आनी आमकां दिश्टी पडटा की तेणी तें कितें घातलेलें तें सगळें काडलां. आनी त्या वेळार म्हाकाय जायचं सांगताले तूं रिजायन जावपा जाय, तुवें रिजायन जावपाचो हे शेतकारांक लागून आनी कितें म्हूण. पूण त्या मनशाक हांवूय सांगूंक सोदितां जें कितें तेणी प्रॉमीस दिल्लें आनी सरान कितें सांगलेलें तें आयज तो आमकां कोन्न दाखयता.